आता ह्या संवसारांत जेजू वावुरता जेजू जावन न्ही एक पवित्र आत्मो जावन तो सोमी म्हळ्यार कोण कोरिंथीकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 3:17 सांगता न्ही तो सोमी म्हळ्यार कोण म्हणून सोम्याक आतां खंयच्या रुपार तो देखताय का कोण पावलो सोम्याक कोरिंथीकारांक बरोवन ह्या सोम्याक जेजूक ह्या क्रिस्ताक खंयच्या रुपार तो देखताय का हो सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा देखून जेजू कितें म्हणालो त्यात जुवांच्या वांजेलांत जायत्यो संगती तुमकां सांगूंक आसात आतां हांव सांगना म्हणटा पूण तो पवित्र आत्मो तुमचे ते येतलो तेन्ना तो तुमकां कितें करतलो जॉन चॅप्टर 16 आनी वर्स 8 तो मुखार ऐका तो येतस पातका विशयान तो येतस पातका विशयान नीती विशयान आनी नीती फैसला विशयान संवसाराक गुन्यांवकार करतलो ताचे पयलींची वळखी 12वी वळ वास आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना सदांचो पवित्र आतां एका जेजू सांगता सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो आतां वावकन आसा पवित्र आत्मो सृष्टी आरंभारी तो आसलो आकार नासलेल्या वेळार त्याच पवित्र आत्मा तुम्ही ऐकला न्ही जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1 उत्पत्ती ग्रंथांत 1:1 आरंभार देवान आकाशानी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकर आणि रीती आसली आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आणि दैविक वारें उदकाचेर मारतले दैविक वारें म्हणजे पवित्र आत्मो सृष्टी आरंभारी तो आसलो बापा सवय आसलो मात्र न्ही काल तुमी ऐकले रचलेल्या हर एका वस्तून जेजू मारी पात जेजू तावन वय मू जेजू आसलो बापी आसलो आनी पवित्र आत्मा आसले देखून तो मनशाग्रस्ताना देवान म्हळें आमच्या सारकें आसो न्ही म्हज्या सारकें आसो आतां पयले बापान सगळें रचलें आनी सकड मनशाक देवाक बरें दिसलें मनशाच्या अधीन दिलें मनीस केन्ना पाता करता ते सगळें होगडायले ते परत्यान पुनर्निर्माण करचे खातीर आपल्या पुताक ताणें धाडलो वय मू पुताक धाडन परत्यान वाट उक्ती केली आतां पुताक वयर आपोवन व्हरून हें काम मुखारसून व्हरूंक ताणें धाडला पवित्र आत्म्याक आनी तो पवित्र आत्मा ह्या संवसारांत काम करनच आसा बापाची वळख दिवन आसा पुताची वळख दिवन आसा मात न्ही बापाचें राज पुनर्निर्माण करन आसा कशें ताजी तलवार घेवन कितें तें तलवार देवाचें उतर जॉन सुवांजेला 17:17 जॉन 17 and verse 17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर ससत मात्र न्ही एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वर्स 6 and verse 17 Ephesians chapter 6 verse 17 बाचावेची देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार व्हडले भावान जायते दाखले तुमकां दिले न्ही कोणी हात दवरलेले वरी ना भाव बीन हांव तुमकां उक्त्यान सांगता देवाच्या उतरा वरवीं मात्र विज्ञता असर्यां अद्भुतां तुज्या जिवितांत सगळी वाट सता मिस्तर गुट तुका उगडाप्या जातात देवाचें उत्तर नासतना तूं खंडीत सफळ जायनाय ताका एका शिकोंदारान सांगलें तुवें देवाचें उतर सकला दवरलां मोबायल वयर दवरलां ताका त्या मोबायलान तुका सकला घालां तूं देवाचें उतर वयर दवर आनी तें देवाचें उतर तुका वयर उबारता की ना आंगी पळय कितले फावटी सांगलां तुमकां समजलां थोड्यांक समजूंक ना इगर्स न्ही फातरांनी बांदली इगर्स न्ही पात्रांनी बांदरली खट्टोना इगर्ज्यो तेंपलां कातेद्रलां ह्या बासिलिकां ती गरजेच्यो न्ही ते सकड आसो न्ही तुका हे मेळोंक ना जाल्यार तुका जिवीत मेळोंक ना खंयच्या इगर्जेंत वचून तुका जिवीत मेळना खंयच्या बासिलिकांत बसल्यार तुका जिवीत मेळना खंयच्या कातेद्रलांत बसल्यार तुका जिवीत मेळना कोणाय मुखार केदोय व्हडलो श्रेश्ठ अधिपती जावन दी ताजे मुखार तुवें दिमी घाल्यार तुका जिवीत मेळना जिवीत मेळटा देवाच्या उतरान